नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. विधानसभेचें अधिवेशन व्हडलें अधिवेशन अशें जालें, मात पोंडा बाय इलेक्शनाच्यो तारखो जाहीर जाल्यो आनी सरकारान किंवा सभापतीन म्हणया आमी असेंब्ली कर्टेल केली. ताच्या उपरांत जें एक नाट्य घडलें, विरोधकां मदींच आमकां फूट दिश्टी पडली. विजयाक सेटर म्हणपा लागले बाकीचे विरोधक आनी अशे तरेन सरकारार शिंगार घेवच्या बदलाक विरोधकांनी एकामेकाकूच शिंगार घेवपाक सुरवात केली आनी अजून सुद्दां हें चालू आसा. आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर गोंयचे जे सामाजिक कार्यकर्ते म्हणया किंवा वेगवेगळ्या घडणुकांचेर आपले भाष्य उक्तावपी कांय जागृत लोक म्हणया आणि आपली मतांतरां व्यक्त केली आणि ह्याच फाटभुंयेर आमी ही चर्चा करता. म्हाज्या बरोबर आसात देविदास आमोणकार सर, जाणी हाचेर भाष्य केले विरोधकां मदली फूट, आणि दुसरे आसात ते म्हणजे राजदीप नाईक, नाट्य कलाकार तशेंच सामाजिक वावुरपी आणि वेगवेगळ्या आंदोलनांनी सक्रिय वांटो घेवपी अशे हे दोनूय व्यक्तिमत्व. सर तुमच्या कडेन हांव पयलीं सुरवात करता. असेंब्ली जाली, ती कर्टेल केली, ताचेर आरोप प्रत्यारोप जाले की सरकारान हे सगळें प्लॅन करून केल्लें, तांकां हे सगळें खबर आशिल्लें. मात निमणे कडेन आमकां अशें दिसलें की विरोधकां मदींच फूट, दुफळी, म्हणजे सरकार उरलें एकीकडे, विरोधकाची 4 जाणांची तोंडां 4 तडे अशी परिस्थिती जाली. ताचेर तुम्ही रिएक्ट जाले, तुमचें ताचेर पयलें मत कितें, तुम्ही ह्या गजाली कडेन कशें पळयता? अजून पर्यंत भाजपा फुल फ्लॅज सत्तेर केन्नाच येयलो ना. जाला कितें की आतां इवन आतांचे आमचे झेडपीचो जर रिजल्ट काडून तुमी पळयशात जाल्यार 60% आनी 40% भाजपाक पडल्या. आतां त्या 40%तले भाजपाचे एक्चुअली जर आमी हिशोब करूंक वचत जाल्यार एक 25% भाजपाचे आसा काय मूळ भाजपवाले, आनी 15% बाबुशान हाडलेले, विश्वजितान हाडलेले, जावं मायकल लोबन हाडलेले, अशे तेंचे पर्सनल वोट्स मेळोन ते आपले 40% आमचेर राज्य करता. आनी आमी आमच्या सारकिल्ले जे गोंय वाचोवपा जाय म्हणून वावुरतात ते सदांच म्हणटा की एकदां तरी बाबा ओपोजिशन जे आसा न्ही हे युनायट जाया आनी तांकां तेंची जागा दाखोवन दिया. आणि काल पयर तर एकदम म्हणजे आमकां धक्कत बसलो. एक्चुअली जे भाजपाक जाय आसले जावं तेंच्यांनी ते पर्पजली प्लॅनूय केला आसतले. भाजपा इज टेकिंग ग्रांटेड फॉर एवरीबडी लायक, आनी हेंकाय तेंच्यांनी ग्रांटेड धरल्या की हे भुरगेपणां कितें तरी करतले म्हणून. आनी तीच भुरगेपणां आमकां पयर असेंब्ली भायर पळोवपाक गावली. म्हाका दिसता आमचे जे लोकप्रतिनिधी आसा, आमदार जे आसा, तांकां आमी निवडून धाडटा आमकां रिप्रेझेंट करपाक, तांकां पयलीं तेंचे रायट्स एंड ड्युटीज खबर आसपाक जाय. तेंच्यांनी खंय म्हणजे जाता कितें तांकां दिसता कितें आपूण रस्त्यार बॉब मारल्यार आमकां लोक चड हें करतले म्हणून पळयतले. आमी लोकप्रतिनिधी निवडटा पळय ते असेंब्लीन वचोन आमचे विचार जे आसा थंय पावोवपा खातीर आसता. सो तेंच्यांनी रस्त्यार चड कॉन्सन्ट्रेट करचें न्ही, तेंच्यांनी असेंब्लीन चड कॉन्सन्ट्रेट करचें. आनी दुसरी म्हत्वाची गजाल, जर तुमकां दिसता की तुमी अशें झगडोन जर सत्तेर येतले जावं केन्ना तरी तुमी मंत्री मुख्यमंत्री जातले जाल्यार ते दिवा स्वप्न केन्नाच तेंचे खरें जावचें ना. आणि भाजप हेचो फायदो घेत रावतलो अशें भाजप घेता. डिवायड अँड रूल पॉलिसी जी आसा पळय ब्रिटिशांची ती बऱ्यापैकी भाजपान आपणायल्ली आसा आनी ते इम्प्लिमेंट करत आसा आनी तेजेरूच ते राज्य करत आसा. राजदीप भाई सरान सांगलें की डिवायड अँड रूल करता भाजप, आणि हे सगळ्याचो भाजप फायदो घेता, आणि जी कितें कुकर्मां चल्ल्या ती तांकां पचत चल्ल्या किंवा ते करीत रावल्या. इतली मॅच्युरिटी ह्या विरोधकां मदीं ना कित्याक अशी दिसता तुका? काय विरोधकूय स्वार्थी जाल्यात, प्रत्येक जण आपलो स्वार्थ पळयतात? ना, म्हाका समजना ज्या दिसा बाबान म्हटलें पळय, ज्या दिसा तो प्रसंग जालो आनी हे भायर येवन एकामेकाचेर टिका करपाक लागले, तेन्ना खरें म्हटल्यार हांव सुदीत लायव्ह पळयना, त्या दिसा हांव ते पळयतालो. पूण म्हाकाय अजाप दिसलें, अरे तुमी 7 जाण एकी कडेन आसप ही फक्त तुमची गरज न्ही, ही काळाची गरज, ही गोंयकाराची गरज. गोंयकार दोळ्यान तेल घालून वाट पळयत आसा की केन्ना हे बाबा एकी कडेन येतले. म्हणजे केन्ना न्ही, ते म्हणजे आतां हांव 50 क्रॉस जाला, आयज मेरेन हांवें अशे लोकांचे म्हणजे नाटका खातीर जेन्ना आमी भायर वता पळय तेन्ना आयकता, जाव रे बाबा हे मरे विरोधक एकीकडे, अशें आमात देवा पाव, हे एकीकडे असले बरोबर. ही लोकांची भावना आसा. आनी जेन्ना तुमी भायर येता आनी एकामेकाचेर टिका करता ते वेळार आमचो जो हे आशिल्लो फेथ तुमच्या बद्दल, तुमचो विश्वास आशिल्लो तो ढाच करून देंवता. आनी त्या दिसा नेमकें तें जालें. फक्त म्हाज्या बाबतींत जावना, प्रत्येक गोंयकार त्या दीस अक्षरशः तांकां निराश जाला, तांकां गाळी पडल्या आसतल्यो. हांव ह्या 7 लोकांक सांगता, विजय धरून हे 6 आशिल्ले तितल्या जाणांक सांगता, तुमी आमची कदर करा. आमी सामान्य मनीस आसा, पूण आमकां तुमी ग्रांटेड धरूं नाका.
आमी खूब फावटी नाटक करता आसतना थोडे जाण नाट्य कलाकार ऑडियन्साक ग्रांटेड धरता आमी कितेंय केलें आमकां पसतलें म्हणून, अशें नासता तें. हांगा सुद्दां आतां कशें आसा ह्यो मिडिया आयल्या आनी हांकां दिसता आमी व्हडल्यान बोबो मारल्यो कितें केल्यो जाल्यार लोक आमकां वा म्हणटले. अजिबात ना. तुमकां आमी परखता. तो 8 म्हयने आसा आमकांय तुमकां जोखपा खातीर. आनी तुमकां सांगता तुमी आतां तरी शाणे जाया. प्रत्येक जाण तुमी गांव हांगा जर गोंयान भोंवत न्ही तुमकां कळटलो रोश कितें आसा तो. आनी हरशीं कितें आसूं त्या दिसा विजयाचो स्टँड म्हाका आवडलो. कारण झगडी करून बोबो मारून भायर वचून हें करून वचना. तुमकां एसेंब्लीन धाडलें आमच्या खातीर झगडपाक. रस्त्यार झगडपा खातीर आमचे आतां एक्टिविस्ट कितले झगडटा, कितले तरेन बोबो मारता. तुमचें काम आशिल्लें थंय. आनी त्यांनी त्या दीस जो मुद्दो उपस्थित केल्लो विजयान तो सारको आशिल्लो. कारण मनोहर पर्रीकराच्या वेळार तो कितें तो एक बजेट वोट ऑफ अकाउंट कितें आशिल्लो पळय तो केल्लो आनी तो तांणी करचो. हें जर तुमी सांगून नाशिल्लें जाल्यार ते म्हणटले तुमी आमकां सांगपाचें न्ही. पूण कोण तरी सांगपी आशिल्लो न्ही. सो त्या दिसाचो स्टँड विजयाचो सारको आशिल्लो. मागीर आनी तेणें हेंवूय सांगलें की आपूण तुमच्या बरोबर ना, आपूण त्या विरोधका बरोबर आसा, पूण फक्त आपूण एक अनुभव आशिल्ले कारणान आपूण हें सांगपा खातीर तुमकां रावला. आनी मागीर तो तेंचे कडेन गेलो. मागीर थंय वयतकीर तुमी तेजी ज्या पद्दतीन टिका जाली मागीर एकामेकाचेर ह्यो सगळ्यो गजाली हांव इतलेंच म्हणटा की घरच्यो गजाली घरच्या घरान दवरया. जशें ते लुट्टा पळय हे सत्ताधारी त्यो घरच्यो गजाली घरच्या घरान दिता. सगळ्यांक ह्यो गजाली पडटा अश्यो ना, पूण ते उलोवन बोबो मारून हें करिना. पूण ह्यो गजाली जर तुमी जाग्यार पडना जाल्यार आमकां विचार करतलो. ह्या 7 जाणां हांव सांगपाक सोदतां एक सामान्य नागरीक म्हणून. सो राजदीप भाईन म्हटले की विजयाची भूमिका योग्य आशिल्ली की तो असेंब्लीन रावलो आणि सरकाराचे कशें चुकता हे तेणें सरकाराक थंय दाखोवन दिलें आणि दुसरे वटेन बाकीचे सगळे भायर सरले. सो विजय खंय तरी तुमकां दिसता मॅच्युरिटीन कारभार करता काय कोणाची मॅच्युरिटी कमी पडटा आणि हे मदींच हें जाता दिशाभूल जाता काय कितें? कोण बरोबर कोण चूक तुमी कशें ह्या 7 जाणांक तुमी कशें हें करतले? बाबा कोणें लीड घेवपा जाय, कोणें थंय सारकी बांदावळ धरून उरपा जाय आणि फुडें वचपा जाय? विजयान मॅच्युरिटी दाखयल्या डेफिनेटली. म्हणजे कशें आसा कारण ताका अनुभव आसा. भोवतेक हे तेजें 3रे टेन्युअर. सो ताका एसेंब्ली कशी चलपाक जाय जावं आमदार म्हणून तेंचे जे रायट्स कितें आसा आनी तेंच्यो ड्युटीज कितें आसा लोकां कडेन ह्यो ताका बऱ्यापैकी खबर आसा. कित्याक आमी थंय जेन्ना धाडटा न्ही तेन्ना तेंचे कडल्यान ती भुरगेपणां अपेक्षीत नासता की म्हाका तेणें मारलो म्हणून येवन रडोन दाखयता पळय भायर मिडिया मुखार. दॅट इज नॉट एक्सपेक्टेड. आमी थंयसर तुमी सडेतोड प्रश्न विचारून तांकां नांवो करपाक जाय. कारण आमी ह्यान पयलीं डॉक्टर काशिनाथ जल्मी सारके ऑपोजिशन लिडर पळयल्या जे प्रश्न करताले. जावं विष्णू वाघ असेंब्लीन जसो उलयतालो तांकां नामोहरम. कारण तेजे कडेन पॉयंट्स आसताले अभ्यासपूर्ण. तांकां बाबा कशें आमी आड घालूंक शकता जावं तांकां आडोवंक कशें शकता. तुमी पळयला पयर एक सादोसो इन्सिडंट जालो. मिराबाग वाल्यांनी थंय घेवन पोस्टर हे केले आनी घोशणा दिल्यो जाल्यार आमचो मुख्यमंत्री कितलो आबूज जालो. सो तांकां तशें आबूज करपाची हे ऑपोजिशना कडेन ताकद आसपाक जाय. हे एकमेकाकूच आबूज करता. आनी हे करून तुमी साध्य कितें करतले? हे करून तुमी सत्तेर येतले ना. सॉरी परत तुमी ऑपोजिशनातून उठले आनी ते कितें तुकडे तुमच्या हितून घालता पळय ताटान ते खायत उरतले. ही गोश्ट तेंच्यांनी पयलीं लक्षांत दवरूंक जाय. आनी तुमकां चुकोन सुद्दां जर दिसता केन्ना तरी आमी सत्तेर येवंक जाय आनी आमचें गोंय वाचोवपा खातीर आमी प्रयत्न करपाक जाय जाल्यार तुमी एकठांय जावप हें सामकें गरजेचें. हेवे दावे कुशीक दवरचे पडटले आनी स्वताचे इगो कुशीक काडून दवरचे पडटले. आनी जशें आतां राजदीपान सांगलें तशें आमी प्रयत्न करत आसा. आमी इनफ इज इनफ मुवमेंट स्टार्ट केला. आतां राजदीपूय आमच्या वांगडा आसा त्या मुवमेंटान आनी आमी गांवांनी आतां वचपाचें आसा. जर हेंची वागणूक अशीच उरली जावं हेंच्या पक्ष श्रेश्ठींनी जर कांय दखल घेतली ना ह्या गोश्टींची आनी हे जर भुरगेपणां चलत उरली जाल्यार आमकां वेगळो विचार करचो पडटलो गोंयच्या खातीर, गोंय वाचोवपा खातीर. न्ही आतां आमी सत्ताधाऱ्यांक सांगता इनफ इज इनफ म्हणून. आतां आमकां हेंकां सांगचें पडटलें, विरोधकांक सांगचें पडटलें इनफ इज तुमची भुरगेपणां चड जाली. म्हाका होच प्रश्न विचारपाक जाय की विरोधकांची भुरगेपणां चल्ल्या हो सगळ्याक सूर आसा तुमी उक्तायलो. दुसरे वाटेन लोक खंय तरी एग्रेसीव जाले आनी वेगवेगळ्यो मुवमेंट घेवन वयता.
मागीर आतां हो मेळ जुळटलो कारण विरोधक आणि हे रस्त्या वयले लोक हे जर एकठांय आयले ना किंवा तांच्या मदीं तो सुसंवाद ना, एक लायन ना, जाल्यार वेगळो विचार करचो पडटलो. जशें आतां सरान सांगलां तशें तुकाय दिसता की बाबा हें अशें करचें पडटलें म्हणून की विरोधकांच्या हय. भरवशाचेर रावंक उपकार ना ना. ना म्हणजे ज्या पद्दतीन आमी ह्या फाटल्या 1-2 वर्सांक तांकां पळयता पळय न्हू, आमकां दिसता हे बाबा एकीकडे येतले केन्ना नरकासुराक वता, हात वयर करता, मागीर एकामेकाचेर टिका सुरू करता, मागीर आनी खंय तरी वयता. ही जी भुरगेपणां पळय हो सादो गांवांतलो सादो मनीस सांगतलो, गांवांतलो एक मनीस आपलें घर चलयता पळय, ताका घरान जर कितें किजिलां जालें जाल्यार ती कशी सांबाळप ह्यो गजाली कळटा. आनी हांव म्हणटा हे 7 जाण आसा पळय, 7 भितर 7य बरे हुशार आसा आनी ते जर एकीकडे आयले न्हू ते ह्या 30 जाणांक भारी पडटा आनी ते प्रूव करून आमी दाखयता. पळयलां हें प्रूव assembly करून कितले दाखयला. फावट. हय. इतलें आसतना तुमकां लोकांच्या भावनाची खबर आसा की आमी एकीकडे जावप ही काळाची गरज आसा. गोंयकारांक दोळ्यान तेल घालून ही आमची वाट पळयता. तरी आसतना अशें कित्याक वागता? म्हाका एकामेकाक सेटींग हे म्हणटा पळय न्हू, म्हाका अशें दिसता की हांचेच कितें सेटींग ना मू अशें म्हणचें पडटा न्ही. कारण कशें आसा तांकां तर हे डिवायड जाल्ले जाय. त्या दिसा तुमी बॉडी लँग्वेज प्रमोदाची पळोवपाची, प्रमोद सावंताची. ते जेन्ना हें करतालो तो हांसतालो. अरे ती तरी तुमी मात तरी हें करा की बाबा आमी झगडलेले ह्या लोकांक जाय. म्हाका एक काणयेची याद जाता ती गोरवांचें कळप आसतालें आनी मागीर तो तांकां फोडटा, तो वयता आनी तेज्या कानान सांगता आनी एकटे डिवायड करता आनी काबार करता. हेंच चलत आसा. ह्यो गजाली नाल्यार हांकां आमच्या जाणट्यांनी बसोवन हांकां 7 जाणांक ह्यो काणयो सांगच्यो पडटल्यो, तांकां बसोवचें पडटलें. तांकां बसोवचें पडटलें आनी ह्यो काणयो सांगच्यो पडटल्यो. हें आतां आमच्या सारक्या मनशाक जांकां इतलो अनुभव आसा हांकां ह्यो गजाली कळना. सो हांव म्हणटा त्या पयर जाला पळय तो निमणो हें आनी जावचें न्ही आनी अशें. जावचें न्ही ही आमची अपेक्षा आसा. तुमच्या भितर जर कितें आसा न्ही, बंद कुडी आसा जशें ते करता पळय, तुमच्यो बंद कुडी आसा थंय तुमी उलया, सॉर्ट आवट करा आनी भायर जेन्ना येतना तुमी सांगा आमी एके कडेन आसा. तीच आमकां आशा उरतली. आतां राजीवबाईन उलयतना एक प्रश्न केलो की आनी एक मुद्दो इम्पॉर्टंट की हे पार्टी म्हणून जे कोण हेड म्हणून हांगा येतात, काँग्रेसीचे कोण तरी इन्चार्ज म्हणून येता, डेस्क इन्चार्ज आनी कोण, तांकां हें कळना काय ते आओ जाओ मजा करो आनी वचप परते अशें चल्लां. कितें जाता नेशनात अशें म्हणलें वयता की हे सगळे सेट जाल्ले आसा म्हणून. सर्वसाधारणपणे आता सगळे जाण लोक उलोवपाक लागल्या की हे सगळे सेट जाल्ले आसा आनी दे आर हॅपी विथ दॅट. म्हणजे तुमकां अश्योच म्हणजे थेल्ल्यो बायलो कश्यो रावपाच्यो आसा काय म्हणून प्रमोद सावंताच्यो आनी तो तुमकां वापरता. ऍक्च्युअली तेवटेन सुद्दां पळोवंक जाल्यार व्हडली मॅच्युरिटी आसा अशातली गजाल ना. कारण तांकां संख्या आसा आनी ते तोंड उगी कर म्हटल्यार ते बाबडे उगी रावता. थंय सुद्दां कशें आसना राजदीप, फाटीं एकदां म्हणजे 1-2 विरेश मातसो हे जालो जाल्यार विश्वजीत कितलो चाळवलो. विश्वजीत एक्सपोज जालो त्या दिसा. पयर मिराबाग कार जेन्ना हे जालें फर्स्ट टायम मुख्यमंत्री एक्सपोज जालो कळ्ळें न्ही. द वे ही स्पोक म्हणजे असेंब्लीन जशें उलोवंक जायनासलें आनी मागीर दुसरे दिसा तांकां सॉरी म्हणचे पडले. अशें कितले फावटी तांकां सॉरी म्हणचें पडटा. अशे कितले प्रोजेक्ट ते हाडटा एके आशेन हाडटा कारण तांकां तेंच्या दिल्लीचे जे श्रेश्ठी आसा पळय न्ही तांकां खूश करपा खातीर म्हणून ते प्रोजेक्ट हाडटा. आनी मागीर चिंबलकारा सारके मनीस जेन्ना उठतात थंयसरलो गांव जेन्ना उठटा तेन्ना तांकां ते फाटीं घेवचे पडटा. अशे कितलेशे प्रोजेक्ट आतां मिराबाग ती स्थिती निर्माण जाल्ली आसा. ही लॅक ऑफ मॅच्युरिटी आसा. हांव तांकां भुरगेच म्हणटा जालें कितें बाब मनोहर पर्रीकारान ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक हाडले आनी हांकां सगळ्यांक वेवस्थीत ट्रेनिंग दिवपाच्या टायमार तो गेलो. त्यामुळे हे तशें ट्रेन जाल्ले ना. हे फक्त आतां कितें करता वयल्यान जो आदेश येयलो न्ही जावं ना म्हाजी कुर्ची घट्ट उरपा जाय म्हणून आपणें दिल्लीवाल्यांक खूश ठेवपा जाय ह्या एका ध्येयान ते वावरत आसा. तांकां आमचें पडलेलें ना, गोंयाचें पडलेलें ना, गोंयच्या जमनीचें पडलेलें ना. चल्ल्या म्हणटा तुमी सगळी लूट. दिल्लीवाल्यांची कशें आसा, आमी गोंयकारांनी दिल्लीवाल्यांचो अनुभव पळयलो पळय. खंयची पार्टी आसूं चडश्यो येता ते दिल्लीच्यानूच येता न्ही. तुका एक्सपिरियन्स हय हय दिल्लीवाले जे येता पळय तांकां मरे आमचो ग्राउंड लेवलचेर कितें चल्लां तें खबरूच आसना. तेंचो कनेक्ट ना. ते कनेक्ट आसतना ते आपले कितें तरी कॅल्क्युलेशनां घेवन येता आनी हांगा फेल जाता. आनी आमी गोंयकारांनी पळयलां. हे आमी गोंयकारांनी पळयलां आनी हे जे आमचे 7 जाण आसा पळय ते ज्या पार्टीनी आहा तांणीय पळयलां. म्हणटकीर आतां हळू सूर येताले की बाबा तुमी एकी कडेन येता तेन्ना तांकां कुशीक काडटाले पळय. पूण आनी थोड्यांनी आतां म्हटलेलें ना आमी थंयचें कितें जावं सेंट्रलाक कितें जावं हांगा आमी एकी कडेन वचपाक जाय. हो जो सूर आसा पळय हो तांकांय कळयलो पूण मदींच तांचें कितें जालें तेंय समजना जालें. ना म्हणजे भुरगेपणाच आमी म्हणया ही सगळी एका अर्थान म्हणया. आमी सगळे कडेन उलोवन आयले थंय येवन आमी हाडटा.
सो म्हाका सांग राजीव भाई, आता दोघांकूय विचारता, आता म्हणून हे विरोधकांचे अपयश म्हणून आयज लोक चळवळी वाडल्या गोंयान भितर, ना लोकांचो लोक रस्त्यार प्रत्येक कडेन देंवता. हय. सो ताचे कारण एक तें की विरोधक खंय तरी आपली भुमिका सारकी वठयना. तशेंच जाता न्ही ते. म्हणजे सत्ताधारी आसा पळय तो सत्ता करपाक तो खुर्चेच्या मोहान तो आपल्याक जाय ते डिसिजनां घेता. आणि जे सध्या बीजेपीचे सरकार चल्लां पळय, म्हाका दिसता तांकां आतां अशें चल्लां की हे जर सगळे एकी कडेन जाले म्हणजे कशें ह्या ते विरोधकांक भियेना, ते लोकांक भिता. लोक जर एकी कडेन आयले जाल्यार ह्यान फुडें सत्ता मेळची ना. आनी आतां कितें आसा पळय ते एकदांचे काबार करुया. तुका सादी गजाल सांगता, आमच्या गांवांत म्हज्या कुशीचो गांव अख्खो विकला, वाडोच विकला, आनी आमकां खबर ना, पंचायतीक खबर ना, कांय खबर ना. अशा पद्दतीन फक्त वळवय गांवचो प्रश्न ना, हो आतां ते हे बीच एरिया बी त्यो सोंपल्यो, विकून काबार जाल्यो, आतां गांवांनी पावला. आतां गांव एकदांचे काबार करुया आनी एकदां लुटून आपल्या फुडल्या 17-18 पिळग्यां खातीर आमी कमोवन दिवया. हो एकमेव अजेंडा तांचो दिसता. आनी त्या खातीर ते खंयच्या लेवलचेर पावपाक सोदता. अशा वेळार आमी गोंयकार उठल्या, कारण हे सारकें ना न्ही म्हणून गोंयकारांक उठचें पडटा. म्हणून मिराबागा सारकें आंदोलन जाता, युनिटी मॉल जाता, आनी आमी अपेक्षा करता की हे सगळे येतले. आनी हे येता एकी कडेन येता आनी मागीर ते कमी एकामेकाचेर टिका करून तांकां वेगळे ते मुद्दम जाता, योगायोगान जाता, काय ते करपाक लायता. ना, हाचोच अर्थ ते प्युअर इंटेन्शनान एकी कडेन येना, बरोबर न्ही? प्रत्येकाचो ताणी आतां आमकां विश्वास, हेंचे वयलो विश्वास गेला, आतां आनी विश्वास परतो बिल्ड करचो पडटलो. टायम उरला बिल्ड करपाक, आतां टायम उरला, आमी एकठांय आसा म्हणून दाखोवपाक आनी टायम उरला ना. आतां जालें न्ही, घोडा मैदान पावले लागीं 27 बदल. जशें तुवें प्रश्न केलो न्ही की जे श्रेश्ठी येता, आतां काँग्रेसीचे माणिकराव ठाकरे येता, ते येता आनी नेमके कितें हांगासर तेंचे हे जाता तें म्हाका अजून कळोंक ना. पयर येयले आनी कितनाची तिकेट डिक्लेअर केल्या. अदरवायज सिरियसली बाबा, आतां हें जें बीजेपीचें राज्य चल्लां 40% घेवन, तेका आमी कावंटर करपा खातीर जावं हेंच्यांनी ह्यान पयलीं काँग्रेस फोडून काबार केली, ह्यान पयलीं काँग्रेसीन MG फोडून काबार केल्ली, तशी आतां हेंच्यांनी काँग्रेस फोडून काबार केली. जाल्यार ती आमी काँग्रेस उबी करतले जाल्यार कशें करतले? त्याच्या खातीर संघटनात्मक कार्य जे आसा झिरो हे ते केन्ना विचार करतले काय कितें? काय लास्ट मोमेंटाक तुमी कोण तरी पयशाकार तुमकां कॅन्डिडेट मेळटा जो आपूण स्वता खर्च करूंक शकता, तेका हाडटले आनी मागीर ते करतले, मागीर तो इन्वेस्ट करतलो आनी त्या इन्वेस्टमेंटाची जोड परती मेळपा जाय म्हणून तो काडटलो आनी परतो बीजेपीन वयतलो. हेंच जर गणीत चलपाचें आसा न्ही जाल्यार तें जावचें ना. आतांच खरें म्हटल्यार 7 जाणांनी एकीकडे येवन आतांच विभागणी जावपाक, ह्या एरियेन बाबा हांव काम करतलो, ह्या एरियेन आपूण काम करतलो, जाल्यारूच ते संघटन इल्लें करून बांदून तयार. कशें आसा न्ही, आतां पळय भाजपाच्या बाबतीन कशें जाता, भाजपाच्या बाबतीन तेंचे संघटन मंत्री म्हणून एक प्रकार आसता, जो फाटीं सतीश धोंड हांगा आसलो. सो ते सगळे ते हें करता. हांगासर असो कोणूच म्हाका दिसना जो ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी म्हणून, बरोबर कळ्ळें न्ही. आनी हेंचे कडेन जावचें ना. हे ज्या तरेन आतां काल पयर उलयल्या पळय न्ही, ह्या भुरग्यां कडेन कांयच जावपाचें ना. हेंच्या वयर कोण तरी एक मास्तर दवरचो पडटलो, जो मास्तर तो मागीर आम आदमी पार्टीन तेंचो कोण आसता तो तेंच्यांनी ठरोवपाचें, काँग्रेसीन आपलो ठरोवपाचो, आरजीचो कोण आसा तो आरजीचो म्हणटा एकमेव आसा, तेका आनी पर्यायूच ना. सो हेंच्यांनी बसोन सिरियसली, कित्याक सांग, पर्सनली हांव जेन्ना ह्या सगळ्यां कडेन उलयता न्ही, सगळे जाण म्हणटा वी आर रेडी फॉर अलायन्स, वी आर रेडी फॉर अलायन्स, दे आर नॉट रेडी टू कॉम्प्रोमायज फॉर अलायन्स. खंय तरी कितें तरी कॉम्प्रोमाइज करचें पडटलें, कोणे तरी आपलो इगो काडून कडेक दवरपा जाय. सो तुमचे कडेन दोगां कडेन उलयल्यार एक आमकां कळटा की इतलें वातावरण अगेन्स्ट आसा सरकाराच्या, लोक रस्त्यार देंवल्या, पूण ताचो खंय तरी फायदो करपाक हेंकां कळच ना आनी ताचो फायदो सरकारूच घेता अशें जालां सध्या. हय हय हय. सो आतां फुडें एकूच उपाय म्हणजे हेंच्यांनी एकठांय येवचें, नाजाल्यार एकठांय लोकांनी हातीन घेवन कितें करचें पडटलें. हय, नाल्यार मागीर आमकां रस्त्यार देवचें पडटलें आनी हेंकां सांगचें पडटलें तुमी कुशीक रावा, दुसरी वेगळी पर्यायी वेवस्था आमी करता म्हणून. अशें करचें पडलें ना. म्हणजे हरशीं म्हणून आमी त्रासान पडटलेच. आमचेर केसी जाता, आमी आंदोलनाक वयता, आमचेर केसी जाता. बरोबर, केसींचो मुद्दो, विरोध तुमचेर जेन्ना केसी जाता, हे कोण तरी येता केन्ना तुमकां मेळपा, अटकपा, बाबा तुजेर जाला अन्याय जाल्यार आमी चल आमी आसा वांगडा. आमी जेन्ना उलयता तेन्ना आमकां कोण हेल्प करतलो आनी कोणाच्या कुस्तार आमी केन्ना आयज तरेन राजदीपनाक केन्ना उलोवना. पुणून
जेन्ना जेन्ना उलयला तेन्ना गोंयकार म्हज्या फाटल्यान रावला इतली गरज. कारण ज्या दीस हांगचो 70रीचो मुद्दो जालो हांवें उलोवच नाशिल्लें कांय, पूण ताचो तो राजकीय मुद्दो केलो जो तांच्या अंगलट येयलो. तांकांच लोक कितें कितें म्हणपाक लागले. पूण कितल्याशाच लोकांनी फक्त हांगच्यान 70च्या लोकांनी म्हाका सांगलें आमी तुज्या बरोबर आसा, तुवें आमकां कांय म्हणूं ना. फक्त कशें आसा आमी डायरेक्ट येवपाक शकना कारण आमची धंदे बंद जावपाक शकता, आमकां ट्रान्सफर येवपाक शकता, ह्यो सगळ्यो आनी तेंचे तो समजून घेवं येता पावन. इतलेंच न्ही गोंयभराच्यान आयले. ह्या पार्टेंच्या लेवलचेर हांव खंयच केन्ना ना. आतां अमित पालयेकारा सारको ताणें सरळ सांगलें आपूण राजीवाची केस लढयतलो. अशा पद्दतीन कितलेशेच आनीक दोग-तीग एडवोकेटांनी म्हाका हें केल्लें. सो आमी ह्या पार्टेंच्या कुस्तार ना. जें कितें मनान येयलां तें जर उलयना जाल्यार मनान त्रास जाता तो. आनी उलयना जाल्यार मागीर आमकां पश्चाताप जातलो, अरे तेन्ना उलोवपाक जाय आशिल्लें, आमी कितें तरी करपाक जाय, आमी कितें केलें. ह्या उद्देशान आमी कांय जाण उलयता. आमकां ह्या तुगेले विरोधकांचे पडलेले ना आनी तुजे सत्ताधाऱ्याचे पडले ना, आमकां पडलेले आसा गोंयचे आनी जें आमकां दिसता. आमी कलेच्या माध्यमांतल्यान किंवा जेन्ना जेन्ना संद मेळटा तेन्ना आमी डायरेक्ट उलयता. आमी हेंकांय उलोवपाक भियना. तेन्ना सुद्दां आमी सत्तेर BJP कोणी हाडल्या, माध्यम प्रश्न दवरला आमी गेला म्हणून हे सत्तेर येयले. प्रमोद सावंत आयज मुख्यमंत्री आसा. प्रमोद सावंत थंय जेन्ना हें इलेक्ट सुद्दां जावन येयलो म्हाका फोन करतालो, राजदीप आमकां हाडयले, आमकां ये रे मातशें हेल्पाक या म्हणून. आमी शक्य आसा तसो हेल्प करता. आतां फोन करता आतां फोन घेयना. आतां तेका यादूय आसची ना ती, ते इतले व्यापान तेका यादूय आसची ना. हेंकां जेन्ना आमी सत्तेर हाडपाक जाणा तेन्ना हेंकां सत्ते वयले सकयल देंवोवपाक आमी जिवाचे कितें करपाक आसा. खंत आसा हे विरोधक एक ना म्हणून, एक ना म्हणून तुमची तयारी आसा, पूण विरोधकच एक दिसना. तेच न्ही, ते दुर्दैव म्हणया, दुर्दैव आमचें सध्याच्या घडीक तरी. ना विश्वनाथ, विरोधक एक ना हेजें दुख्ख आसा हें सेकंडरी. ओके. प्रायमरीली जशें आतां राजदीपान सांगलें, सुरवातीक जेन्ना माध्यम प्रश्न जालो तेन्ना हांवें म्हाजे अवॉर्ड परते दिले, विष्णून आपले अवॉर्ड परते दिले. हांवें घेवच ना आयज पर्यंत अवॉर्ड ते युवा अवॉर्ड सृजन पुरस्कार आयज पर्यंत घेवना हांवें. म्हणजे तो राज्य पुरस्कार नाकारलो. आमी राज्य पुरस्कार परत दिले. हे सरकार आमच्या गुस्तार हांगा स्थापन जालें, कळ्ळें न्ही. ते सरकार जे आमकां कितें कितें आमकां कांय आश्वासनां दिवन सत्तेर येयल्ले, ते सरकार सत्तेन येयल्या बरोबर तेंच्यांनी सगळें विसरले, कळ्ळें न्ही. आतां ते जर वेवस्थीत वागलेले जाल्यार विरोधकांचे आमकां गरजूच नाशिल्ली. कळ्ळें न्ही. ते बेमान जाले, ते फटींग जाले. म्हणून आमकां आतां विरोधकांक हें करचें पडटा. विरोधकांचेर आमची पांयां मदार दवरची पडटा. पांय आमी पडचे ना. आमी तांकां आमच्या पांया कडेन हाडटले. कारण आमच्या भितर ही धमक आसा, गोंयकारां भितर ही धमक आसा. आमी सत्ता परिवर्तन करतले त्याच्या खातीर आमकां कश्ट घेवचे पडटले. आतां पळोवंक वचत जाल्यार जशें आतां राजदीपान सांगलें, आमी आमच्या फिल्डांतले राजा. आमी कला क्षेत्रांत आतां आमकां कित्याक ह्या भानगडी, म्हणजे खुबशे जाण म्हाजे फ्रेंड म्हाका म्हणटा कित्याक रे बाबा भानगडी करता, तुजें म्हणटा फिल्ड वेगळें मरे, तूं थंयसर इवन सतीश धोंड म्हाका फोन करत जाल्यार तुका ते कित्याक पडला, तूं थंय कित्याक बोवाळ घालता, तुज्या हितून तूं पळय मरे. हांवें म्हणलें ना, हांव कलाकार पूण त्याच बरोबर हांव एक गोंयचो जागरूक नागरीक. त्यामुळे म्हाजी जबाबदारी जी आसा पळय ती आयज हांवें जर पार पडली ना जाल्यार फाटीं फुडें म्हाजे भुरगे म्हाका विचारतले की बाबा तुवें कितें केलें तेन्ना गोंय जेन्ना फोंडान पडटालें तेन्ना तूं कित्याक उगी रावलो, तेन्ना काय आपल्याक अक्कल नासली. अशें प्रत्येक बापायक तेंची भुरगीं विचारतली. आनी त्या बापायनी आतांच जागे जावपा जाय, कारण ही आमची भुरगींच आमकां प्रश्न विचारतली की तुमी आमच्या गोंय कित्याक विकताले तेन्ना तुमी कित्याक वगी रावले काय. पयर सुद्दां आंदोलनाक हांव म्हज्या धाकट्या बायक घेवन येयलो आनी ताका दाखयलें, तो विरेश बोरकर काका आसा पळय तो तुज्या खातीर बसला आं म्हणून. ते म्हाका केन्ना विचारता कित्याक खातीर येतलो ताका म्हणून, ताका कळपाक जाय. आनी हीच चूक जाल्या, ही बदलीची पिढी आमची यूथ येना म्हणटाना आवय बापायनी तांकां जाणीवूच करून दिना बाबा गोंयान घडटा तेजो संबंद तुजे कडेन आसा म्हणून. हो समाजान तुका घडयल्या त्या समाजाचे तूं देणे आसा हें जेन्ना आमकां कळना तेन्ना मागीर आमकां तें आंदोलन दिसना. हांव पुंडलीक बाब हेमाबाईच्या तालमींतल्यान घडला, कारण ती जेन्ना ती बरयताली ती उलयताली म्हाका आवय बापायन शिक्षीत नाशिल्ल्या कारणान म्हाका तांणी घडयला. सो आमी आमच्या भुरग्यांक घडोवचें पडटलें. हें गोंय तुमचें आनी ह्या गोंया खातीर भले सत्ताधारी आसूं विरोधक आसूं, तुका जेन्ना रॉंग दिसता तेन्ना तुका उलोवचें पडटलें. तें खंयच्या माध्यमांतल्यान, आमी नाटकांतल्यान म्हणटा, पथनाट्यांतल्यान म्हणटा. आमी पथनाट्य करून हेंकां जाम केल्ले, काँग्रेस पक्षाक आमी जाम केल्ले. आनी गरज पडत, हांव आतां सांगता,
पथनाट्य करून अख्खी हें हालोवपाची कापासतात आमच्या नाटकान आसा आनी ती करचे परत पडटले. करचे पडटले. करचे पडटले. आनी दुसरी गजाल हांव ह्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां, 10 चार्टर आमच्या रिबेलन काडला पळय, त्या भाशणांतल्यान कळना. अशा वेळार हांवें हेजो मुद्दो काडलो पळय, म्हादेचो मुद्दो आमी नाटकांतल्यान काडलो. गोवा गव्हर्मेंटाची हाजी नवी एज्युकेशन स्कीम नाटकांतल्यान मांडल्या. आतां सुचिता नार्वेकार बरयता ह्या 10 पॉयंट चार्टर लोकांक समजुचे, हे नाटकाच्या माध्यमांतल्यान करता ते लोकांक मेरेन तूं म्हणटा तशें हे लोकनाट्य पथनाट्य ही जावपा जाय. आणि ताचो इफेक्ट पडटा हो बीजेपीक खबर आसा आनी काँग्रेसीकूय खबर आसा. खास करून दिगंबर कामतीक खबर आसतली पथनाट्य करून तेजी कशी हालत जाल्ली ती. आणि इवन दिल्ली सरकार तेन्ना पयले फावट जेन्ना आम आदमी पार्टी येयली न्ही, लोकांक पडटा न्ही ते, बिकॉज ते डायरेक्ट कनेक्ट जाता. भाशणांनी ज्यो गजाली जायना न्हू हे नाटकांतल्यान जाता. फाटल्या तेंपाक आमी खतखत्या म्हणून एक नाटक काडलेलें आनी ते आमकां आप पार्टी आहा पळय ती सपोर्ट करताली. 400 प्रयोग करपाचे आशिल्ले. 10 प्रयोग जाल्या उपरांत बीजेपीक कळ्ळें की हें आमकां कितें तरी म्हणपाचें वयता थंय परमिशनां कॅन्सल वयता खंयचे तरी तुमचे परमिशनां काडून उडयली. परमिशनां हें करप आनी मागीर इलेक्शना उपरांत 180 प्रयोग केले आमी. कारण त्याच लोकांनी हाडून पळयले ते, कारण हे कितें करता ते आमी नाटकाच्या माध्यमांतल्यान दाखयले. सो आयचे ह्या चर्चेचो सूर होच आशिल्लो की विरोधकां मदीं आशिल्ली फूट, तुमी म्हणटा तशी भुरगेपणां ही जर सुदरूंक ना जाल्यार लोकांक आतां आपलो हे सगळें हातीन घेवचें पडटलें आनी त्या खातीर तयार आसात म्हणटा तुमी. सामकें नाही, हेंकां आतां आमकां अल्टिमेटम दिवचो पडटलो. बाय एप्रील तुमी कितें तें डिसायड करा. तुमचे कडेन जर जमाना काडा, आमच्या हातीन दिया, आमी पळयता. बरें, विरोधकांक अशें दिसपाक जायना की ना ते लोक आमच्या फाटल्यान आसा न्हू, सदींच आमच्या फाटल्यान. तुमी जर अशें तर हळशी करीत न्ही जाल्यार कोण तुमच्या बरोबर रावना हें बरोवन घेया. बरोबर. सो तुमी म्हणटा की बाय एप्रील तुमचें कितें तुमी थरया. सारकें. युती जाल्यार युती करपाची. कारण आतां परिस्थिती अशी जाल्या की आयज हांवें अशें आयकलां की असेंब्ली डिजॉल्व करची म्हणून मागणी घेवन कोण तरी राज्यपालाक मेळपाक गेले म्हणून. जर अशें जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी इतलो विचार करूंक जाय. धरून होतो तुमचे ऐकले आणि फाल्यां डिजॉल्व केली. तेंचेकडे कॅन्डिडेट ना, ते रेडी आसा न्ही. हांव हेच आतां विरोधी पक्षाचे जे कोण म्हाका मेळटा तांकां हांव ते सांगता, आयज भाजपाचे 30 कॅन्डिडेट रेडी आसा. दे आर ऑन फील्ड. तेंच्यांनी सुरू केले. ते फाल्यां आयज जर इलेक्शन डिक्लेअर जायत न्ही, फाल्यां 30 कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूंक शकता. ते फक्त कितें करता, ते पयलीं डिक्लेअर करना. पळय आतां सुद्दां कितें केलें, फोंड्या केतनाक रावले ते. बरोबर न्ही, ते मागीर ते शाणे आसा. आणि हेवूय सुद्दां कशें आसा, ही स्क्रिप्ट आशिल्ली, पयलींची असेंब्ली आशिल्ली पळय, स्क्रिप्टेड आशिल्लें. तुमी 4 दीस हें करा, हेवटेन डिक्लेअर जातलें, मागीर तें बंद पडटलें. हें स्क्रिप्टेड आशिल्लें. आतां हें सुद्दां सांगूंक नजो स्क्रिप्टेड आसा काय म्हणून. सडनली तुमी हें घालतले आनी एखादे डिजॉल्व करतले, आमी रेडी आसा. परते आशिल्ले तशें माती खाया. ही स्क्रिप्ट आसूंक शकना कित्या वयल्यान. बरोबर. सो सगळे स्क्रिप्ट दुबाव येवपाक लागला न्ही आतां. दुबाव येवपाक लागला. तुम्ही वागतात गोंधळच्यान आमी जी मॅच्युरिटीचो विशय म्हणटा, आयज तुमी असेंब्ली डिजॉल्व करूंक थंय वच म्हणटा. धरून वचत तुमचे खरेंच मानले आनी केली जाल्यार तुमचे कडेन ताक आसा फाल्यां इलेक्शन लडपाची. तुमी ग्राउंडार कांयच ना. आमी दोगूय पॉलिटिक्सांतल्यान आमी कलाकार म्हणून सामान्य म्हणून आमकां ज्यो गजाली कळटा जाल्यार तुमी अनुभवी आसून तुमी त्या फिल्डांनी आसून तुमकां कश्यो कळनाका म्हणटा काय तुमी आमकां मूर्ख समजता. आमकां गोंयकारांक मूर्ख समजता. आमी गोंयकार मूर्ख ना. आमी जे वेळार तुमची उपुरबाय करपाक जाय उपुरबाय करतले, मोग दिवपाक जाय मोग करतले, पूण ज्या दीस तुमच्या कानाक धरपाक जाय न्हू त्या दीस फाटीं रावचे ना. इतले विरोधी पक्षांनी गोंयच्या लोकांक गौरवां बी समजची. ह्या नोटाचेर आमी थांबुया. सर, तुम्ही वेळ दिवन तुम्ही उक्तेपणान सगळी मतां मांडली. तूंय राजदीप सांगलें कितें परिस्थिती आहा. सो विरोधक म्हाका दिसता सगळ्यांनी ही चर्चा पळोवची. ह्या दोगांनी कितें मुद्दे मांडल्या, कितें पोट तिडकीन आपले विषय मांडले, आपले मत दवरला, हे सगळे विरोधक 7 जाण एकठांय बसून तांणी ही पळोवची. जाय जाल्यार स्क्रिनींग बीन दवरून खंय तरी पळोवची. आनी तितूंतल्यान थोडो 20% सुद्दां जरी बोध घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता एक पॉझिटिव्ह चित्र हें दिसतलें. आनी एप्रील पर्यंत तुमी कितें तुमचें डिसायड करा, एकठांय वचप ना कितें तें, नाजाल्यार लोकांक दुसऱ्या पर्यायाचो विचार करचो पडटलो. तेन्ना आमचो गुन्यांव करूं नाका. तेन्ना आमचो गुन्यांव करूं नाका अशें हे दोगूय जाण म्हणटात. आनी हे दोगूय जाण लोकांक रिप्रेझेंट करतात. वेगवेगळ्या चळवळींत ते वांटेकार जाल्यात म्हणून तांच्या म्हणण्याक हें खूब म्हत्व आसा. सो आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी व्हॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.